मैं एक बार फिर से आप सभी उपस्थित अतिथियों का स्वागत करता हूं और मैं आज के मुख्य अतिथि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित श्री दामोदर मावजो जी को, श्री अरुण साखर गांडे जी, अध्यक्ष गोवा कोंकणी अकादमी एवं हमारे आज के कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर भूषण भावे जी एवं निदेशक राष्ट्रीय पुस्तक न्यास से आग्रह करता हूं कि वे इस 3 दिवसीय कार्यशाला का उद्घाटन विधिवत रूप से दीप प्रज्वलित कर करें। Representatives of the translators. She has been doing a lot of in translations. She can very easily connect with the younger ones. अच्छा तो अच्छा अब मैं निदेशक राष्ट्रीय पुस्तक न्यास भारत श्री युवराज मलिक जी से निवेदन करूंगा कि वो हमारे आज के मुख्य अतिथि श्री दामोदर मावजो ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता, उनका सम्मान करें, उन्हें शॉल एवं स्मृति चिन्ह भेंट करें। मैं सर से निवेदन करूंगा कि वो हमारे विशिष्ट अतिथि श्री अरुण साखर गंडे जी, अध्यक्ष गोवा कोंकणी अकादमी का भी शॉल पहनाकर एवं स्मृति चिन्ह भेंट करके स्वागत करें। मैं श्री युवराज जी से निवेदन करूंगा कि वो हमारे कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर भूषण भावे जी का भी शॉल एवं स्मृति चिन्ह देकर सम्मान करें।
कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं निदेशक राष्ट्रीय पुस्तक न्यास श्री युवराज मलिक जी से निवेदन करूंगा कि वो मंच पर आएं और हम सबको अपने विचारों से कराएं। श्री युवराज मलिक। Thank you so much, Ashok ji. Respected Chief Guest, Gyanpith Awardee Shri Damodar Mahajo ji, Guest of Honor for the day, Shri Arun Sakadande ji, the President of Goa Konkani Academy, and the architect, the curator, the convener of this wonderful workshop which is going to be there, Dr. Bhushan Bhave, and esteemed faculties, academicians, lecturers, writers, illustrators, and dear students. I congratulate at the outset to Dr. Bhushan Bhave for this wonderful initiative that he has taken. And let me tell you, it is the passion for the language and the passion for the literature that has brought NBT from Delhi to come here and organize this workshop. I am saying it to you because for a couple of reasons, COVID and other health issues, this event was getting postponed one after the other. But finally, we are here, COVID situation is almost over now, and Dr. Bhushan Bhave has ensured that the language gets its due credit. I am saying for two reasons to it. Most importantly, what I believe is, every language has got a culture, and every culture has a language. It's a clear, established fact. You cannot separate the two. It's like two sides of the coin. If you try to separate the language from the culture, the flavor goes off. It's very dry, it's very monotonous. You think of a moment you are made to speak to an alien language, maybe French or German or something. Will you be able to connect the way you connect with your mother tongue? It's a food for thought. Why I'm coming on this foundation is, what we should do to make this country strong, to make our literary diversity strengthen, is preservation, conservation, enrichment of our languages. If you go all over the world, you will find one very interesting contrast. The whole world is celebrating one aspect of language, and we are celebrating another aspect of language. India believes in celebrating unity in diversity, whereas the world is celebrating uniformity. We have 22 scheduled languages. We have hundreds of other dialects and languages. We celebrate its diversity. That's why mother, motherland, and mother tongue. These three things cannot be repeated. So the three things we have to understand that if they can't be repeated, we should ensure that we give them the respect, the promotion, and the preservation they deserve. The idea about art, culture, and this celebrating diversity is, if we don't have a good content in them, they will automatically die or they will go to the backbenches. The importance of intellectuals, the writers, the academicians is that they produce the content that celebrates them, that takes the language, and that carries the value system, the folklores, the heritage value of this culture together and promote it. Today, we have one of the most esteemed writers, highest academic award winner, the literature award winner with us, sitting in front of us. It's a matter of honor not for him, but for all of us. Because when such people get awarded, and they get acknowledged in the international forum, this is the state, this is the culture, this is the people who get projected. Now people are interested to know about Goa. People are interested to know about Konkani literature. People are keen to know about Konkani heritage. That is the importance of these awards and contribution of stalwarts like sitting on. We have another highest academy award, Shri Arun ji. No doubt about it. These people have made huge contribution for the promotion of the language. When we say language, one more thing is very important. When we say English, Hindi, this, that language, understand one basic thing. Mother tongue is only one. There can be only one mother. That's why there is only one mother tongue. Other languages are like skills. We should not discourage them or reject them. For example, English. English is not our mother language. English is our skill. We should not reject it. We should accept it also. There is an adequate space for having a mother tongue or a regional tongue
or a national tongue, whatever you call, and also the other languages which works as a force multiplier, as a skill format. When you go to job, mother tongue helps, but English and other foreign languages, they give you a value addition. So we have to have this balance in our life where we give and promote these lectures. So the idea of today's workshop is to focus on one fundamental aspect, as you are quite aware that India is the only country in the world which has come up biggest education reform during COVID era. We have brought a national education policy. People were struggling with basics, we got education reform. See the kind of commitment as a nation we have towards our education. And when we talk about education policy, it starts complete transformation from the grassroots. And in grassroots, there is a concept of ECC learning, early childhood care and education, in which there is a strong impetus on promoting the regional languages, the multilingualism in education. We have to work on this, and it cannot happen if there is not adequate content on that. There is no literature to that. I may talk anything, we'll teach 2 languages, 3 languages, 5 languages, but how? Who will teach? What are the tools? Where is the content? Where is the literature? Where are the books? There is the importance of these all players who are illustrators, graphic designer, content writer, illustrators, book authors, everyone. So when this complete package comes together, then only we can take these languages ahead and we can make our generation linguistically rich and stronger. This workshop is completely dedicated to this aspect, where we're going to create books in Konkani or bilingual format. You'll be happy to know that NBT has been ready within 30 days of the launch of National Education Policy with its books in bilingual format in almost all language combinations, be it Malayalam, Tamil, Kannada, Telugu, Hindi or any other language. So this is how we are working. So a young child, when he is learning, when his brain is being shaped in first 6 years of life, that is the time he is reading both the content over each other. One line in English, one in Konkani, one in Tamil, one in Telugu. Whatever combination states want, we are producing books on that. Now, coming here, this could have been done in Delhi also. It could have been done in any other part of the country, Chennai also. But the local ethos, the local values, the local content, the local linguistics, local vocabulary, these good things are available only here. So we have to go to the source, rather than make the source go to us. So that's why we are here. And I really appreciate all your presence to be here and attend it. Idea is not only to produce content. Second part of it is how to take it to people. Unless and until it is affordable and it is easily accessible, the good quality content will also die on its own death. That is where the role of organization like National Book Trust comes into play, that we have to produce content not only in good quality, high content, but also at affordable prices, and to make it accessible to last man standing in the farthest corner of the country. That's how we organize exhibitions, books, and our mandate is just not publishing. People think we are publishing. Publishing is just one part of our mandate. We are actually the knowledge partner of the nation. Publisher only take books, publish and give it. We create content. We create knowledge. We process it. That's why we are knowledge partner. The mandate is quite big. As you say, National Book Trust. It is not only national, it is international also. We have a huge mandate to represent the country on the international forum. Right now we are going to represent in Paris for Paris Book Festival, where we are putting 300 top books of the country. This is the kind of work that organization like National Book Trust is doing, and contribution has come from all walks of life, and people sitting on the dais and people sitting on the front, they all are equally contributing to that. So I must appreciate the contribution which we have got. Now one more aspect. Now we have been thinking, what about the differently abled, marginalized people, blind people? They are not weak people. They have one limitation, we have another limitation. So we have to create content not only in print format, but also audio books, e-books, and also in braille books, which we are doing. Now I was saying, it's such rich. We have Goa International Film Festival. We have all kind of like Sunburn Music Festival, all kind of things. But I think time has come when we think of a Goa Book Festival. We must think of it, and if all the intellectuals think and agree, you will be happy to collaborate and find a way that we can start an international level activity on the landscape of Goa, and where all the intellectuals and the heritage which we have. It's a small state.
but huge cultural heritage. Tell me part of the country where their residents are not staying in Goa. I think this is one of the most cosmopolitan place in the world, where you'll find all kind of nationalities in such a small density of area. Nowhere you'll find. We must celebrate it. So Goa Book Festival is something that I think we really look forward, and under the leadership and the guidance of our senior writers and thinkers, I think we can find a good way to it. If we find it's a long way, there's a short way. We can start a book fair to start with, where we find people to come out of their houses and out of schools and children. They can come, they can buy books on cheaper prices, and this kind of academic culture is started with. We have a lot of good academic institutions, and with this starting point, I'll be happy to assure you that whatever best possible support National Book Trust is expected to, we will live up to it, sir. There will not be any disappointment that we are in Delhi. Delhi is not very far. It's one call away. Tell us, we will be here, we'll organize activities, and we'll support it. In the end, we are celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav, and it's a great festivity for all of us, where we are celebrating. We have a very peculiar feature with Goa. Goa also has one more, Azadi Ka Amrit Mahotsav. So we can celebrate that also, and I'll be glad if you get some good book on stories of that time. If people are alive from that era, their narratives can come up, their books can come up, and a good content can be created around that also, which we can take into other languages so that the other part of the society get to learn from all of you. So I congratulate all the organizers, especially Bhavesh sir. He has been consistently following and pursuing and organizing this event, and it is only because of him that this initiative has taken off, and in times to come it will fly very high, and we will continue to make it an annual feature, sir. And these books which we will produce will very soon be available in the market, and as and when you want us, book exhibitions, mobile exhibition events, literature events, seminars, from the literary and academic point of view, and BT is committed to fulfill its promise, and we will give our best. On behalf of National Book Trust hierarchy, the Ministry of Education, the Chairman National Book Trust, I welcome you all for this workshop and thank all the organizers, and assure you that unless and until we give a focus, and for young children who are sitting, I want to tell you, we started a scheme, PM Yuva, young upcoming versatile authors whom we are giving ₹50,000 per month scholarship along with 10% royalty lifetime. And also we will take those books into translation into other formats. You all can apply and speak to your friends. It's an annual feature. Please get selected, and you will get training and grooming for that entire 6 months period from the best of the country. It's a great opportunity for young minds, sir, and through your voice, I would like to take this project quite ahead and seek your support. Thank you so much. Jai Hind. धन्यवाद श्री युवराज मलिक जी। अब मैं निवेदन करूंगा हमारे आज के मुख्य अतिथि श्री दामोदर मावजो जी से कि वो आएं और अपने विचार हमारे साथ साझा करें। श्री दामोदर मावजो। Islam science विद्या बशीले मारिस्ट मैं उर्दू में बात कर सकता हूँ कि इजाज़त नहीं मांग रहा हूँ, आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि पहले तो हिंदी में शुरुआत की, then you started speaking in English. Of course you have your own limitations, but then आमची मुलाकाकडे उलयतना आमच्या भाशेंतल्यान थोडो म्हाका आवडटा. हांवें 2-3 मुद्दे उपस्थित केले, तांकां पयलीं उत्तर दिता. तांणी म्हणलें की Delhi is not very far away, just a call away, isn't it? अब दिल्ली दूर नहीं, इसका मतलब ये है ना, तो अब दिल्ली दूर नहीं, हे आमकां खूब पयलीं कळ्ळें, चड करून गोवा लिबरेट जाल्या फुडें कळ्ळें. पण ते सामान्या मेरेन पावना, फक्त वयर जे गादयेर बसतात, गादयेर म्हणजे ह्या गादयेर न्ही आय, ते वयर बसतात, तेच फक्त दिल्लीक बेगीन पावतात. पूण एक संदी आमकांय मेळटा. हांव साहित्य अकादेमीचेर 5 वर्सां काम केलें, आतां भूषण सर साहित्य अकादेमीचेर आसात, आनी तुमचे मदले खूब जाणां कांय ना कांय निमित्तान दिल्ली पावतले, तेन्ना दिल्ली अब्जोर्व न्ही, हें सामकें खरें.
आतां ताणें आनी एक स्कीम सांगली जाका तुमी अप्लाय करा 50,000 रुपयाची तुमकां ग्रांट आसतलो तुमची पुस्तकां येतली 10% तुमकां रॉयल्टी मेळटली हें सगळें खरें एकच एडवायस दिता तुमकां ते 50,000 मेळटले म्हणून मी काम करनाका पुरस्कार मेळटलो रॉयल्टी मेळटली म्हणून बरोवपाक वचनाका आमचे जे चडशे इंग्लीश लेखक आसात किंवा कमर्शियल रायटर्स आसात तांचे परस आमी मातशे वेगळे आसात आमी म्हणजे क्रिएटीव रायटर्स तेन्ना आमी तांचेर नदर दवरनासतना मनाक काळजांतल्यान काम करतले तेन्नाच आमी हें काम फुडें व्हरून पावतले ऑफकोर्स हें सामकें गरजेचें जे आमकां पुरस्कार जाय आमकां रॉयल्टी जाय आमकां सगळें जाय नाका न्ही पयलीं काम जाय ताजे उपरांत ताजी अपेक्षा करया Krishna, I must congratulate the National Book Trust for organizing this seminar or the workshop here. After a long time, pretty long time, I think they are organizing something in Goa. So I'm very proud of it. In fact, once I was also associated with this organization. And I had not so good experience because I was part of the committee, which committee never met again, only once. And then when I complained, I was promised that a lot will be done. Nothing was done. Then there is, every language has an editorial board. In Konkani, there was no editorial board for a long time. I'm just bringing to your notice and for them also to know that if we persist, probably we will get what we want. And Konkanichi garaz, and I request you, as you have promised, probably something we can hope for some new changes which will help a language like Konkani. Konkani is not a small language, but it is definitely spoken by a few people as compared to crores of people we find in other states. Yes, but because it is a language with, I won't say marginalized also, but then because it's a language with limited number, it is more important that you give more attention to a language like Konkani. There may be more languages also as small or as with little number as Konkani. आता एक सांगता आमची भास ल्हान म्हणटाली ल्हान भास न्ही लोक ल्हान पूण लोक ल्हान म्हणजे कितले तुमी जाणां आयझक सिंगर हो यिडीश भाशेन बरोवपी नोबेल प्रायज विनर यिडीश भाशेन बरयता यिडीश भाशा ही फक्त 50 लाख लोकांची भाशा पूण ताका नोबेल प्रायज मेळपाक पावलो म्हणटकीच आमी अशें धरून जायना की आमची ल्हान भास आमची थोडे लोक उलोवपी आसात ताका लागून आमच्यो मर्यादा आसात पूण त्यो मर्यादा होवपाक आमकां कठीण न्ही आनी चड करून हे जेन्ना अशे तरेचे वर्कशॉप्स आनी चड करून अनुवादाचे वर्कशॉप जातात तेन्ना हें खूब गरजेचें आसता आमच्या मुखार हांगा जे बसल्यात विद्यार्थी आसातच पूण हांगा तांकां एक्सपिरियन्स आसा आपकी जानकारी के लिए इतना ही कहना होगा यहाँ जो उपस्थित हैं उनमें से चिल्ड्रंस राइटर्स काफ़ी हैं जो अन्य विधाओं में भी लिखते हैं हमारी यहाँ आगे नैना अडारकर है जो बच्चों से प्यार करते हैं वही बच्चों की साहित्य रचना कर सकता है तो ये चीज़ वन बरखा invited to them like them. Barkha herself has been doing working in this field of promoting literature among youngsters, particularly the children, and actively working, not for any workshop also, but she must be conducting also workshop for Konkani Bhasha Mandal or for her school. And then every writer like Jayanti or Prakash, everyone has contributed to children's literature. म्हणटकीच हाचो फायदो नॅशनल बुक ट्रस्टाक घेवपाक जाय गिफ्ट घेवपाक जाय आनी हे लोकां कडेन पावपाक जाय आतां एक्चुअली म्हाका जेन्ना सांगिल्लें हांगा अनुवाद वर्कशॉप म्हणून तेन्ना म्हाका दिसलें फक्त अनुवादाचेच वर्कशॉप आसा आनीच कितें कळ्ळें म्हाका की सॉरी म्हाका कितें जालें हांव ताचो पयस उडयल्यान पेपर बी वाचपाक पावलो ना ह्या दिसांनी पूण मागीर कळ्ळें की हें भुरग्यांचें बाल साहित्याचें अनुवादाचें वर्कशॉप आसा आनी खरें म्हळ्यार बाल साहित्याची आमकां चडांत चड गरज आसा दुर्दैवान म्हणजे सारके लेखक आसात जे जाणटे जाल्यात आतां बरयत ते भुरग्यां खातीर बरयतना म्हजी भुरगेपणांतली यादी काडटा आनी म्हजी भुरगेपणांत म्हाका कसलें साहित्य जाय आशिल्लें तशें आज बरयतात चूक कांय ना तातूंत पूण आयज भुरगे तांकां कितें जाय
तांचे नदरेंतल्यान तांकां कसलें साहित्य दिवपाक जाय हें हाजो विचार करपी खूब थोडे आसात आमचे मदीं. आतां नयनाचें नांव घेतलें, नरकाचें नांव घेतलें, त्या नदरेनूच विचार करतात. पूण त्या नदरेन विचार करून साहित्य निर्मिती करप गरजेची. आनी ही जी साहित्य निर्मिती अशी जाता ती इतर भाशांनी पावपाक जाय. जाल्यार लोकांक दिसता की तें कोंकणी कांय ना म्हणून कोंकणी भाशेंत ते अनुवाद जायले. पूण अनुवादाची खूब चडांत चड गरज सदां आशिल्ली आनी आज ती चड आसा अशें म्हाका दिसता. ताचें आशिल्लें. आतां अनुवाद हो जो साहित्य प्रकार आसा तो आमकां दिसता अनुवादक म्हणजे हो सेकंड रेट म्हणून दुय्यम आनी खुबशे लोकांक दिसता आमकां दिसपाक लागता की साहित्य मूळ साहित्यकार जो आसा ताजो दर्जो वयर आसता, ताजें स्थान वयर आसता आनीक अनुवादकाचें स्थान सकयल आसता. दुर्दैवान ही गजाल खरी आसा. खरी म्हणजे प्रत्यक्षात खरी न्ही, लोक मानतात तें खरें. पूण हें चूक आसा, मानप चूक आसा. हें मानप हें चलता पूण मानप हें चूक आसा. कित्याक अनुवादक जो आसा तोय एक सर्जक आसचो पडटा. जसो साहित्यकार हो सर्जनशील आसचो पडटा तसो अनुवादकार जो आसा तोय बी सर्जकच आसूं जाय. जाल्यारच ते अनुवाद बरो जावपाक पावतलो, क्रिएटीव जावपाक पावतलो. तेन्ना त्या नदरेन आमी साहित्याक जेन्ना हात घालतात तेन्ना साहित्यकार जितलो म्हत्वाचो तितलोच अनुवादकार म्हत्वाचो हें लक्षांत घेवन त्या नदरेन आमी अनुवाद करपी जे तरणाटे आसात, अनुवाद करपी जे अनुवादक आसात तांकां वेंचून काडपाक जाय. आमी वेंचून काडपाक जाय आनी तांणीच फुडें सरपाक जाय. पूण ही एक प्रक्रिया जी आसा ती खूब म्हत्वाची प्रक्रिया. आनी खूब जाणां दिसता अनुवाद करून कितें जोडपाचें आसा, कितें मेळपाचें आसा. नांव पसून मेळना. पुस्तकाचें नांव कोणाचें येता, एक समज म्हगेलें पुस्तक अनुवादीत जालें, वयर नांव येता पुस्तकाचें आनी लेखकाचें नांव येता आनी भितर खंय तरी केन्ना केन्ना कवराचेर बारीक अक्षरान अनुवादकाचें नांव येता. हें भुरग्यांक खूब जाणांक अशी फाटीं उरता मागीर फुडें वचपाक दिना. ते आमकां नांवूच ना, आमचे कोण दखल घेनात. आतां बरे बरे जे लेखक जावन गेले, व्हडले व्हडले लेखक जावन गेले. आतां आमगेलो धरया गॅब्रियल गार्सिया मार्क्वेज जाका नोबेल प्रायज मेळ्ळें. तागेली पुस्तकां सगळीं भाशांनी अनुवादीत जालीं. इंग्लिशीन हांवें वाचलें आनी इंग्लीश अनुवादकाचें नांव कितें म्हाका खबर ना, याद पसून ना. वाचिल्लें याद ना. ताजें नांव याद उरता. ताची कारणां आसतात पूण ताजें नांव याद उरता. पूण ताची इतलेंच म्हत्वाचें. आनी ताणें स्वता म्हणलां, मार्क्वेज म्हणटा की हांवें जें ओरिजिनल बरयलां तितलेंच दर्जेदार हें इंग्लिशीन जालां म्हणून हें संवसारांत बाकी कडेन पावपाक पावलें. तेन्ना अनुवाद जेन्ना तितलो बरो जाता, तितल्याच दर्ज्याचो जाता, तेन्नाच हो अनुवाद पुस्तक ही साहित्य कृती लोकां कडेन पावूंक शकता. तेन्ना हेंय याद दवरपाक जाय. आनी दुसरें कितें आसा, एक काळ आशिल्लो जेन्ना अनुवादकाचें नांव खंय तरी बारीकशें येतालें, फुडले पानार येयच नाशिल्लें. आतां येता. ताचें कारण प्रकाशकाकय हें जाणवना आनी लोकांकय हें जाणवना, साहित्यीक जगाक संवसाराक हें जाणवना की ह्या लोकांनी काम केलां, म्हणजे तांणी बरें काम केलां म्हणूनच ही साहित्य कृती इतल्या लोकां मेरेन पावल्या. कार्मेलीन तुमी आयकलां, कार्मेलीन पर्यंत ती 14 भाशांनी गेली. म्हाका जर आतां विचारशात 14 भाशांतले अनुवादक कोण याद उरना, म्हाका याद उरना. जर ही गत म्हगेली साहित्याचे अनुवादक कोण हें म्हाका याद उरना जाल्यार लोकांक वाचकाक कशी याद उरतली. पूण तांचें जें योगदान आसा तें खूब म्हत्वाचें आसा, खूब मोलाचें आसा. आनी ताका लागून आतां प्रकाशक जे आसात, पुस्तक छापपी जे आसात, ते कवराचेर जितले बोल्ड अक्षरान लेखकाचें नांव बरयतात तितलेच बोल्ड अक्षरान सकयल जरी असले तरी अनुवादक कोण हें बरयतात आनी भितरय अनुवादकाक तितलें स्थान दिल्लें आसता. परतून खूब जाणां दिसता इट इज नॉट ए कमर्शियल प्रपोजिशन, म्हणजे फायदो कांय ना ती लस्कराच्यो भाकऱ्यो भाजप म्हणटा तशें. पूण तशें न्ही तें. आज असो दीस आयला की अनुवादकाचें मोल पळून आयला लोकांक सगळ्याच कळना. आनी ताका लागून अनुवादकाक जितले लेखकाक फारीक करतात तितलेच पयलीं कितें आसतालें, एक 10,000 लेखकाक मेळ्ळ्या 1-2,000 करून अनुवादकाक दिताले एक पुस्तक करपाक, अनुवाद करपाक. पूण तशें जायना. आतां एकाद्री कथा जेन्ना म्हगेली एक कथा बीग मॅगझिनाचेर आयली तेन्ना 10,000 आयले. म्हणजे 5,000 म्हगेलो अनुवादकाक 5,000 आयले लेखक. म्हणजे हें जेन्ना जाता तेन्ना लेखक
अनुवादकाक कितें दिसता खंय तरी म्हजोय पावलो लेखका बरोबर तोच आसा ही जाण ताका आसप हें तितलेंच गरजेचें आनी ताका जाण दिवप हेंय गरजेचें. तेन्ना आतां हें इट हॅज बिकम ए कमर्शियल प्रोफेशन. आतां म्हगेलें हांव म्हगेलें सांगता कित्याक म्हगेलो प्रत्यक्ष अनुभव म्हूण सांगता. आतां पेंगीन म्हगेलें पुस्तक काडटा, म्हगेलें अनुवादीत पुस्तक म्हाका एक लाखाचो जर कॉन्ट्रॅक्ट आसलो 50,000 म्हाका येता, 50,000 म्हगेले लेखक अनुवादकाक वता. हें लक्षांत दवरून तुमी जेन्ना काम करतलीं अनुवादाच्या क्षेत्रांत तेन्ना लेखका इतलेंच म्हाकाय मेळटलें ही जाण तुमी दवरपा जाय. ताजें इतलेंच नांव म्हजेंय जावंक शकता ही जाण दवरपा जाय. निदान ज्या भाशेंत अनुवाद जाता त्या भाशेंत ते लोक अनुवादक कोण हेंय पळयतात. जेन्ना वोल्गा ही हाजी तेलुगू लेखक तिगेलें पुस्तक म्हाका आवडलें म्हणून आमी घेतलें अनुवाद करपाक आनी आमी अनुवाद केले उपरांत हांवें केलो अनुवाद म्हणून गोंयचे लोक वा कोंकणी लोक वाचतात. म्हणजे कोणी तरी बरो जाणू जाल्लो वळखीचो लेखक करता तेन्ना लोक घेतात. तेन्ना तोय विचार करपाक जाय. तुमचे भाशेन जेन्ना वता तेन्ना अनुवादक कोण हेंय पळयतात आनी तुमची नांव जावपाक 1-2 कृती 1-2 साहित्य कृती जर बरी जाली. आज रमेश लाड हो अनुवाद करता कन्नड भाशेंतलो. कन्नड भाशेंतल्यान कोंकणीन अनुवाद करप अजून जायनाशिल्लें. कित्याक जायनाशिल्लें तर कन्नड जाणून जाल्यार कोंकणीन भाशेक ना. हें आमचें दुर्दैव. आमचें कितें जालां जांकां कोंकणी बरी कळटा त्या कोंकणींतल्यान बरोवपाक बरें कळटा. कोंकणी बरी कळटा ताका इंग्लीश बरी कळना. म्हणजे इंग्लिशीन अनुवाद जायना. कोंकणी बरी कळटा ताका हिंदी बरी कळना. हिंदीन अनुवाद जायना. कोंकणीय बरी कळपाक जाय आनी ज्या भाशेंत अनुवाद करतात त्या भाशेक ती भाशाय बरी येवपाक जाय. रमेश दादान कितें केलें तुमी मुद्दम सांगता तुमचे खातीर जिद्द जाय. रिटायर जाले उपरांत ताणें केलें ताणें कन्नड भाशा शिकून घेतली. भाशा म्हणजे बाजाराची भाशा उलोवपाक सोपी. हांगच्यान भायल्यान आयिल्ले लोक गोंयांत आयिल्ले रोखडे बाजारांत वचून नुस्तें कशें काम विचारतात पूण तांकां बरोवपाक कळना वाचपाक कळना. पूण ताणें शिकून घेतली बरोवपाक आनी वाचपाक शिकून घेतली. साहित्य वाचपाक शिकून घेतली आनी ताणें साहित्याच्यो रचना कोंकणींत हाडल्यो. ताणें बरे बरे लेखक जयंत कैकणी सबंद जयंत कैकणीक ताणें कोंकणींत हाडलो. हें ताजे कडच्यान जावंक पावलें. ऑफकोर्स तो एकलोच ना, अलकार सोर्णेकार आसा जाणें बी अशे प्रयत्न करून कोंकणींतल्यो कन्नडांतलें साहित्य कोंकणींत रचना हाडल्यो. हें अशें जातलें जाल्यार दोनूय भाशा बरी येवपाक जाय. तेन्ना तुमी फक्त आपल्या कोंकणी बरी कळटा आनी चड करून कोंकणी शिकतात तांकां सांगतात फक्त कोंकणी बरी येता म्हूण उपकारना. तुमकां बाकीच्यो भाशा कळपाक जाय. कोंकणी विशयाचें कोंकणी साहित्या विशयाचें गोंयचे विशयाचें जें तुमकां खबर आसा तें जर तुमकां अक्रॉस द लँग्वेज अक्रॉस द बावंड्रीज ऑफ लँग्वेज पावोवपाक जाय जाल्यार तुमकां दुसऱ्या प्रदेशाची भास बरी येवपाक जाय. आमकां गोंयकारांक चडांत जर कोंकणी येता जाल्यार मराठी येता वाचपाक येता. मराठी येता हिंदी येता इंग्लीश ताजी भायर आनी भाशा आसा आमी खबरूच ना अशें जावपाक जाय. आमी इतर भाशांचे संबंद वाडोवपाक जाय. आज आमच्या भारतांत अशे लोक आसात जे जर्मन शिकतात. आज जर्मनींत बरे व्हडले पंडीत जाले. हांव जाल्यार खूब जाणां जर्मन शिकतात जपानीज भास शिकतात जपानीज भाशेन बरयतात जपानीज भाशेंतले अनुवाद करतात. ही गरज आहे आमची. एक तेंपार फ्रेंच भाशेंतले आमी हाडटाले आतां फ्रेंच अश्यो लोकांनी सोडून दिले. अशें जावपाक जाय म्हणून अशे तरेच्या अनुवादांची खूब गरज आसा. आतां बरो नाटकी पंचायतात कितें पॉयंट्स धरी उडे तोडी तांचे जाता तें सांगून जाल्लें आसता. अनुवाद करप जी आसा ती एक कळाशी. हांव तुमकां तागे उदाहरण दिवन सांगता. एक गोंयकारांची जर बिराड फाल्यां कितें बदली जाली आनी किंवां जालें तर गोंयकारांची बिराड घेवन दुसरे राज्याक वतात. दर्या केरळा गेले. गोंयकार जेन्ना हांगच्यान उठून केरळा वतात आनी थंय रावतात वतना बरोबर कितें घेवन वतात आपली भाशा आपली संस्कृताय आपली परंपरा आपली रिती आपले रिवाज आपले रावपाची तरा आपले रांदप क्युझीन सगळें घेवन वतात. हें सगळें मदीं घेवन थंय वतात आनी थंय वतकीर तांकां कळटा अरे हांगा हें बरें मेळना तें बरें मेळना नुस्तें बरें मेळना फ्रेश मेळना. तेन्ना मागीर तांचे ऑल्टरनेटीव सोदून काडटा. ऑल्टरनेटीव कितें काडटात हांगचो लोक कितें खाता तें पळयतात. हांगचो लोक कसो वागता तें पळयतात. आमी हांगा चवथ पुजतात. आमची चवथ गोंयकारांची चवथ एक वेगळी आसता. थंय वतकीर तांकां कळटा अरे हांगाची चवथ वेगळीच मरे म्हणून. मागीर ते तांगेल्यो प्रथा कितें आसा तांगेल्यो परंपरा कितें आसा ते सोदून काडटात. ह्यो ज्यो आनी भाशा तर वेगळीच तांकां ती भाशाय शिकची पडटा. ही भाशा शिकता शिकता त्या भाशेंतले न्युएन्सीस तांकां कळटात.
त्या भाशेंत कितें खाशेलेपण आसा तें कळटा. तुमी जाणात आमच्या कोंकणींत कितलीं उतरां उर्दूंतलीं आसा जी आमकां खबर ना. आमकां दिसता आमचेच उर्दू. हांव दुकानदार पसरकार, दुकान म्हणटा उतर कोंकणीन जालें. तें दुकान म्हणटा उतर खंयच्यान आयलें? तें उर्दूंतल्यान आयलें. दुसरी खंयचेंय आतां बंदखण धरया आमी, बंदखणीक घालतात आमी मराठींत उतर ना, बंदखण कोंकणींत आसा म्हणून बंदखण खंयच्यान आयलें? बंदीखणा वयल्यान आयलें. म्हणजे ही उतरां खंयच्यान तरी आमकां दुसरी भाशेंतल्यान आमी घेतल्यात. भांगर हे कोंकणी उतर कशें आयलें? खंयच्यान आयलें? खबर आसा कोणाक? कन्नड भाशेंतल्यान आयलें. म्हणटकीच हे दुसरी भाशेंतलीं उतरां आमी घेवन आमची भास गिरेस्त जाता, आमची संस्कृती गिरेस्त जाता. आमी स्वता दुसऱ्याचें साहित्य वाचतकीर दुसरे भाशेंतले साहित्यकार जो आसा, जो ताका रुची आसा, वाचक आपले विचारान प्रगल्भ जाता. हें खूब गरजेचें आसता. आनी त्या खातीर आमकां इतर जेन्ना तुमची भिरांत दुसरे कडेन वता तेन्ना तुमी आपली सोडनात पूण तांचेंय कितें घेतात. आनी तशेंच जे भायले लोक आतां हे सांगतालेच केरळी असोसिएशनाचो एक कार्यक्रम आशिल्लो, प्रवासी मलयालम असोसिएशन ऑफ गोवा. आनी आतां पयलें ते कोंकणी उलयतात आनी कोंकणी खुबशे गोंयचे कितें कितें जाणा ते तांकां गोंयचो कार्निवाल म्हणून खबर आसा, गोंयची इंत्रूज खबर आसा, गोंयचो शिगमो खबर आसा. पूण हें खबर जावपाक कारण कितें जालें? हांगा इतकी तांची जी विचारांची देवण घेवण दी घे जाता तातूंतल्यान तांचे विचार एक बदलतात किंवा नवे विचार तांकां मेळटात, नवी न्युएन्सीस ऑफ भाशा तांकां मेळटात. हें सगळें घेतकीर ते स्वता जशे आपले अनुभवान गिरेस्त जातात तशे तांचे विचार प्रगल्भ जावपाक लागतात. कितें तरी नवे विचार ते घेतात. आरे ह्या गांवांत हांव येतकीर ताणें म्हाका आपलो मनीस म्हणून स्विकारला, नाल्यार स्विकारलो ना. जाल्यार ताणें स्विकारलो ना जाल्यार कित्याक स्विकारना, म्हणजे कितें चुकता तेंय पळोवपाक जाय. आनी ताणें स्विकारलो जाल्यार तांचें उलयपण मान्य करून घेवपाक जाय. आमचे तुमकां खबर आसतली एखादें गोंय 400 वर्सां पयलीं 500 वर्सां पयलीं जेन्ना पुर्तुगेज आयलो आनी पुर्तुगेज येतकीच जेन्ना हांगा थोडेशे अत्याचार सुरू जाले, धर्मांतराच्या नांवान पयलीं जाले आनी धर्मांतरीत जाल्ले तांकांय छळ जालो तेय पळोवन गेले. हे जे एक्झोडस गोंयांत जावन गेले, गोंयकार व्हड संख्येन गोंया भायर गेले, कोण कर्नाटकांत पावले, कोण कोचिना पावले, कोण महाराष्ट्रांत पावले. हे त्या जाग्यार वतकीर त्या गांवची जावन रावले, आपली भास सोडली ना, त्या गांवची जावन रावले, त्या गांवच्यो रिती रिवाजो आनी मानून घेतल्यो. आनी ताका लागून आज आमचे कोंकणींत जर आमकां कन्नड भाशेंतल्या शब्दांचो दिश्टी पडटा आमकां आयिल्ले ते ताका लागून. आमची तांचे कडेन जेन्ना यो वच तांचे दी घे तांचे कडेन जर कम्युनिकेशन जेन्ना जालें तेन्ना ही उतरां इतर भाशांतली कोंकणींत येवपाक पावली आनी ताचो फायदो आज आमकां कोंकणींत जाला. आमी बरयतात, मराठींत लिहितात, कोंकणींत बरयतात म्हणजे खंयच्यान आयलें बरोवप उतर ते शेजारच्या कर्नाटकांतल्यान आयलां. अशी कितलीशींच उतरां आसा. हांव फक्त म्हाका खबर आसता 2-3 उतरां तुमकां याद जाता ती सांगयात. पूण हे जे आसा ते खूब म्हत्वाचें आसा की तातूंतल्यान आमची भास गिरेस्त जावपाक पावता, आमचे विचार प्रगल्भ जावपाक पावतात. आनी हीच गजाल साहित्याची. जेन्ना एक साहित्य कृती दुसरी भाशेंत वता तेन्ना ती दुसरे कडेन बिराडाक गेल्या अशें समजात. आनी त्या बिराडाक वतकीच त्या भाशेंतली उतरां त्या भाशेंत येतात. अनुवादीत साहित्य कृती ही त्या भाशेची जावन रावता आनी ताका लागून त्या भाशेंत वतकीच थंयची परंपरा समजून घेवप आनी ह्या परंपरे कडेन जुळून घेवप. ओरिजिनल जो स्रोत भाशा आसा, सोर्स लँग्वेज ताजे कडेन जुळून घेवप हें एक खूब कठीण काम. ताका लागून केन्ना केन्ना म्हाका दिसता मूळ लेखक बरयता ताका उत्स्फूर्त येता तें बरयता, पूण जे कश्ट अनुवादकाक काडचे पडटात तातूंत विचार आनी करना. ते अनुवादक जावप हें खूब कठीण काम, पूण तें इतलोच आनंद दिवपी काम. आनी खुबशे लेखक अशे आसात जेन्ना ताका प्रेरणा येता तेन्ना तो बरयता, पूण जेन्ना प्रेरीत नासता तेन्ना तो अनुवादाचें काम हातांत घेता. हें खूब गरजेचें. ऑफकोर्स अनुवाद करप ही एक वेगळी कला, मूळ साहित्य बरोवप ही एक वेगळी कला, पूण ती कला तुमी आत्मसात करची इतलें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. आतां समजा अशें धरया की तुमी जी कोण बिराड घेवन तुमी भायर गेला, एक गांवांत तुमचें घर आसा, त्या गांवांतूच तुमी रावपाक खोस. प्रत्येक आपलें गांव आवडटा, ह्या गांवांतूच रावपाक जाय म्हाका आनी खंय वचपाचें ना. ताचो परिणाम कितें जाता? तुमी तुमच्या अभिव्यक्तीकय वळ घालतात. एक
तुमचे विचारांचे कोण जाता, तुम्ही तितलेच विचार तितल्याच लोकां कडेन कम्युनिकेट करतात, तितल्याच लोकां कडेन शेअर करतात. तुमचे विचार तितलेच उरतात, ताजे भायर वचनात. तुमचे वाचन असलेले आनी मातशे वतात. पूण तुमी जर गांवांत रावपी, पेडणे रावपी, पणजी पावता, मडगांव पावता, तेन्ना ताका पेडणेकाराले कितें आसा मत, पेडणेकाराले पणजेकार कितें सांगतात, मडगांवकार कशे वागतात, काणकोणे कशे वागतात, हें कळटकीच तागेले विचाराक थोडोसो बदल जाता, चळवळीन थोडोसो बदल जाता. ना जाल्यार कितें जाता, साहित्याचेर कितें जाता, साहित्य जेन्ना एकूच कडेन तितलेच लोक बरयतात आनी तितलेच लोक वाचतात अशें जालें जाल्यार ताचेय बी विचार संकुचितूच उरतात, तेजी कोण जाता केन्ना हें कोण जावपा जाय तें विस्तारपा जाय. आनी त्या खातीर आमच्यो साहित्य कृती दुसरे भाशेंत वतल्यो किंवा दुसरे भाशेंतल्यो आमचे भाशेंत आयल्यो की हे जे विस्तार हो जो विस्तार आसा तो आमच्या विचाराक आनी आमच्या अनुभवाक येवंक पावता. म्हाका दिसता हें खूब गरजेचें आसा. हे संकुचीत वातावरणांत रावचे परस एक व्हडले वाठारांत वचप, तेन्ना साहित्य जेन्ना दुसरे भाशेंत वता तेन्ना ताजी लिडरशीप जी आसा, ताजे वाचक वर्ग जो आसा तो व्हड जाता. आतां बरी एक कविता, समजा बरी एक कथा जयंतीली आसा, ती जयंतीली कोंकणी वाचकाक ते ताजे कडेन आयडेंटिफाय जाता, तांकां ती आपलीच दिसता. पूण ती जेन्ना अनुवाद जावन एक दर्या पयस पावली, पंजाबी भाशेंत पावली, पंजाबी लोकांक कळूंक शकता गोंयची संस्कृती वेगळी म्हळ्यार कितें. नाजाल्यार ताका दिसता गोंयची संस्कृताय वेगळी म्हणजे हांगा कॅसिनो आसात आनी खूब बारां आसात, जाय तशें पिवपाक मेळटा, ही गोंयची संस्कृती म्हणून. जेन्ना जयंतीची कथा पंजाबी लोक वाचतात तेन्ना तांकां अरे गोंयांतूय वातावरण अशेंच आसा आनी गोंयांत कितें डेगणें आसा तेंय बी हांगाच आसा, हे अशें आसूं तर अशे तरेन ते विचार करतात. आनी म्हणून म्हाका सदां दिसता आमी आमचे भाशेंत जें आसा किंवा आमच्या जमनीचेर जें आमच्या भुंयेचेर जें आसा तें जर ताजी वळख जर लोकांक दितले जाल्यार साहित्य आनी साहित्याचे अनुवाद हाजे सारके दुसरें माध्यम दुसरें ना. आनी हें खूब गरजेचें आनी तें जावपाकूच जाय. आनी म्हणून हे अशे तरेचे अनुवाद जावप आनी अनुवादाची कार्यशाळा जावप. लेखक केन्ना कार्यशाळेंतल्यान तयार जायना, तशें अनुवादकय कार्यशाळेंतल्यान तयार जायना. पूण जेन्ना अणकार जातात, बाय द वे अणकार हें उतर मूळ कितें खबर आसा तुमकां? कशें आयलां ताजी एटिमोलॉजी कितें केन्ना विचार केला? अणकार हें संस्कृत अनुकृती आदलेल्यान आयलां. ते अनुकृतीचो अणकार जाता. म्हणजे ही अनुकृती साहित्य कृती जी अशी आसता ओरिजिनल तशी ही अनुकृती रवींद्रनाथ ताका अनुसर्जन म्हणटात. तें बरोबर आसा, सर्जन तें अनुसर्जन. पूण अनुकृती जी आसा ती तितलीच बरी जाली जाल्यारच इंग्लिशीन एक म्हणणें आसा ती सांगता, a bad translation of a good book can ruin a story, but a good translation of a bad story cannot save a story. म्हणजे आमचे अनुवाद जे आसात बरे साहित्याचे बरे अनुवाद जावपाची जाय गरज आसा. तेन्ना दुदाक साखर इंजेक्शन जातलें नाल्यार तें ताका कोणूच लागतलें. ह्या खातीर बरे अनुवाद बरे साहित्य कृती वेचपा जाय आनी बरे अनुवाद जावपा जाय. बरी साहित्य कृती म्हळ्यार कितें? तुमी वाचतकीर तुमकां जी आवडटा ती बरी साहित्य कृती तुमचे खातीर. तेन्ना ती साहित्य कृती घेवन तुमकां जर मुळांत जर साहित्य कृती आवडना बरो अनुवाद जावप शक्य ना. म्हणटकीच आपल्याक पयलीं आवडपा जाय आनी मागीर ताजो अनुवाद करपाक तुमी हातांत घेवपा जाय. आनी साहित्य अशें अनुवाद करतना कांय गजाली कडेन आमी लक्ष दिवपा जाय. पयलीं म्हळ्यार तुमची ओरिजिनल जी साहित्य कृती आसा त्या साहित्य कृतीन जे विचार आसात ते तुमच्या मनाक आपणपा जाय. बरोबर आसा अशें दिसपा जाय. हे विचार लोकां कडेन पावोवपा जाय. तेन्ना हांव करतलें तें काम अशें दिसपा जाय. लेखकाची एक शैली आसता, ती तागेली स्टायल आसा, बरोवपाची शैली आसा. ती शैली समजून घेवन तशी शैली दुसरी भाशेंत बरपा जाय. ताजी केन्ना केन्ना जर तुमकां मुळांत ताका कितें सांगपा जाय तागे साहित्य कृतीचो मूळ स्वर जर तुमकां कळ्ळो ना जाल्यार दुसरो स्वर ताका लागचो ना. म्हणटकीर गायक एका सुरांत गायता आनी पेटी दुसरी सुरांत वाजली जाल्यार कशें जातलें? तशें जावपा जायना. म्हणून
साहित्य कृतीचो मूळ स्वर तुमी समजून घेवपाक जाय, ताजी मूळ शैली कितें आसा ती समजून घेवपाक जाय, ताजो आशय कितें, हो आशय एका भाशेंतल्यान दुसरे भाशेन व्हरतना जशी तुमी कितल्या लोकांनी सांगून जालां आसतलें, जशी जेन्ना आमी एक शिसलेत चेर आसता आनी चेर जेन्ना एका बाटलेंतल्यान दुसरी बाटलेंत आमी ओततात तेन्ना थोडोसो हुबून वता, तेन्ना तशा तसो तितलो वचना, तो हुबून वता. पूण तें गृहीत धरीत आसूं जाल्यार तो आशय जो आसा तो दुसरी भाशेंत वता हें खूब गरजेचें आसता. म्हणून दोनूय भाशा तितल्योच बऱ्यो येवपाक जाय, ते तितल्योच बऱ्यो येवप शक्य ना. तुमची जी भाशा आसा ती तुमकां चड बरी येतली, म्हणजे स्रोत भाशा ही तुमकां बरी येवपाक जाय. पूण त्याच बरोबर दुसरी भाशेन जेन्ना आतां एक समज कोंकणी कथा आसा आनी तुमकां ती इंग्लिशीन बरपाक जाय, तर इंग्लिशीच्यो न्युएन्सीस ज्यो आसात, इंग्लीश भाशेचे जे ताजेर तुमचें प्रभुत्व नासलें जाल्यार तुमी अनुवाद करपाक शकचे ना. म्हणजे एक्चुअली खरें सांगपाक म्हणजे म्हगेलो जो अनुवादक आसा ताका कोंकणी तितली बरी कळना पूण इंग्लीश बरी कळना. म्हणजे हांव आनी तो बरोबर बसता, आमी ताजे बरोबर चर्चा जाता, भासाभास जाता, ताका कळ्ळें तें हांव ताका शिकोवन समजावन सांगता. ताणें अनुवाद करतकीर हांव बसता आनी मागीर ताजे बरोबर वाद घालता किंवा सारकें करून घेता. पूण हें फक्त इंग्लिशी कडेन शक्य आसा, मराठी कडेन शक्य आसा, हिंदी कडेन शक्य आसा. पंजाबीक गेल्यार म्हाका पंजाबी कळना, गुजरातींत गेल्यार थोडीशी कळटा, म्हाका सारकें कळना. आतां केरला मलयाळम भाशेन म्हगेलें पयलीं पुस्तक आयलें, म्हाका कांय कळना, ताणें सारकें केलां काय ना. दुसरो वाचक जेन्ना आसता तेन्ना हांव जी ब्रीज भाशा आसा ते इंग्लीश भाशेन अनुवाद केलो की इंग्लीश भाशेंतल्यान दुसरी भाशेन पावता, तेन्ना इंग्लीश भाशेंतलो वाचक सांगूंक शकतलो की हें सारकें जालां काय ना. त्या पासून 100% सारकें जातलें अशें ना. पूण आतां कथा, कविता आनी भुरग्याचें साहित्य हातूंत भितर कथा सोंप्यो, कादंबरी सोंपी, कविता खूब कठीण. कविता जेन्ना अनुवाद जाता तेन्ना खुबशे न्युएन्सीस वतात आनी भाशा आनी कविता हांचे शक्य इतले आसता की दोगांय एकमेका बरोबर रावंक जायना अशे तरेचे ते एकमेकाक घुस्पल्ले आसतात. तेन्ना कवितेंतलो विचार व्हरप सोंपो, पूण कवितेंतली शैली व्हरप, ओरिजिनलिटी तितलीशीच तातूंतली कमी जाता. म्हाका याद जाता साहित्य अकादमीच्या वर्कशॉप जनरल कावन्सिलीचे मिटिंगेक, एक्झिक्युटीव कावन्सिलीचे मिटिंगेक विचार आयलो की कविताची पुस्तकां अनुवादून वचनात तेन्ना ज्यो इंग्लिशीन घालपाक जाय ते कितें दाखोवपाक वॉज द फर्स्ट ऑब्जेक्ट. तांणी सांगलें ना, कोंकणी कविता, देशी भाशांतली कविता इंग्लिशीन वचूंक जायना, ती ताजी संस्कृती वेगळी, ताजे भाशेचो स्वभावूच वेगळो, तेन्ना ते अनुवाद जावप शक्य ना. हांवें ऑब्जेक्शन घेतलें आनी हांवें सांगलें सारकें जावचें ना, मान्य आसा, पूण थोडे तरी लोकां कडेन पावतलें जाल्यार म्हाका कांय कळचें ना. अनभिज्ञ रावचे परस थोडेशें अर्धशिक्षीत जावचे, अर्धज्ञान तरी लोकांक मेळटलें, तेन्ना हें अनुवाद जावप गरजेचें. पूण ह्यो कांय मर्यादा आसात. आतां म्हगेलें भुरग्यांचें साहित्य जें आसा तें खूब कठीण आसता, बरोवपी कठीण आनी अनुवादपी कठीण. म्हगेलो एक अणभव सांगता. म्हाका ल्हानपणाक म्हाका जेन्ना हांव तेन्ना आसतलें म्हणया म्हाका भुरगीं जालें तेन्ना भुरग्यांक काणी सवय आशिल्ली म्हाका, आनी तांकां कांय तें आवडटालें. एक दीस सांगली, तांकां ती आवडली ना जाल्यार दुसरी सांगप ना, दुसरी सांगप, घडोवन सांगप. दुसरी सांगली, तांकां ती आवडली जाल्यार तिसरी दीस सांगतना आनी मातशी बदल करून तातूंत आनी कितें एड करप आनी तें सांगप. तें आवडलें काय ना आनी मातशें करता करता मागीर हांवें काल सांगिल्लें तें दुसरी सांगलें जाल्यार भुरगीं हांवें तें सांगलें ना तुवें. तांचें लक्ष इतलें आसता की मदीं कितें चुकलें जाल्यार ती सांगता. तेन्ना अशे तरेन हांवें त्यो बरयल्यो, मागीर बरोवन काडल्यो आनी त्यो छापल्यो. चित्ररंगी म्हणून पुस्तकांत तें मेळना पूण आयलें. एक दीस हांवें आनी एक तरेची काणी सांगली आनी भुरग्यांक न्ही, म्हगे चलयांक सांगली तेन्ना पयलींच्यो. मागीर म्हगे नातरूण जालें, नातरां सांगपाक गेलो आनी तांकां सांगतना सादी काणी तुमकांय सांगता आनी फरक सांगता भुरग्यांचे नदरेंतल्यान तांकां कशें दिसलें तें पळयात. हांवें तांकां सांगलें एक दीस म्हजो पप्पा आनी मम्मा ताजें नांव घेतकीर तांकां आनी इंट्रस्ट जाता. नेहाक घेवन कुर्वेन गेली. कुर्वेन गेल्ले कडेन ती वेळेर बसली, खबरी मारपाक लागली. मागीर नेहाक उपकण आयली. थोड्यांनी कुल्ली वताली, तुमच्यो कुल्ल्यो पयल्या धाडल्यो, त्यो कुल्ली धांवपाक लागल्यो. ते नेहा कुल्ल्या फाटल्यान धांवपाक लागली. करता करता पयस पावलें. कुल्ली हळूच बिळांत गेली, तरी खंय बिळांत गेलें जाल्यार व्हडलें घर आसता गेलें. मागीर हांव ताका सांगलें ताका जाल्यार म्हगेले फ्रेंड आयला ताका बस म्हणून सांगलें. मागीर ताका कुल्ल्याची सूट करून दिलें
मागीर आनी कितें दिलें सगळें नुस्त्याचे शिंप्याचे आनी कितें करून दिलें आनी बरें रमलें मागीर ते खेळपा लागलें खेळटा मागीर ताका आवड जाली कितें अमकें घे आनी याद जाली भिवपा लागली मागीर ते रडोवपा लागलें म्हगे आई म्हऱ्यान वचपा जाय मम्मा म्हऱ्यान वचपा जाय पप्पा म्हऱ्यान वचपा जाय आनीक तिणें सांगलें बरें आसा ताका व्हरून वयर पावय वता ते आपल्या आवयक सोदता शेवटेन बापूय आनी आवय ताका भुरगीं ना म्हूण रडटा सोदता रडटात मागीर आनी पुलिसीक कंप्लेन दिली मागीर ती आवय रडपाक लागली म्हगेली नात सामकी कशीच सोंसलें तयार रडपा लागलें नाका म्हाका काणी म्हणून नाका बंद कर म्हणून हांव सांगता कितें हांवें तर भुरग्याची सायकोलॉजी समजून घेवपा जाय ताका ती तशी आयकुपा नाका आशिल्ली ताका तितली त्या खरा मागीर हांवें ते तो भाग काडून उडयलो आनी ते परमिशन रोखडें आयले घरा दाखयलें हें कितें सांगलें काय अशें सांगता तूं शिकता दॅट वॉज ए लेसन फॉर मी म्हणटकीच हांव तातूंतल्यान शिकलो की भुरग्यांक म्हाका आवडटा म्हणून भुरग्यांक आवडटली म्हणून ना ते भुरग्यां खातीर वेगळी तरेची तांकां आवडटा तशी तांकां तातूंतल्यान मार्ग दिवपी अशी कथा अशी काणयो सांगच्यो पडटात आनी अश्यो काणयो आतां तुमी वेचून काडपा जाय दामोदर मावज्यान 50% बरयल्ली काणी तुमी जर वेचून काडली अनुवाद करपा खातीर ती ह्या मार्केटांत चडशी ना आयची मार्केटूय वेगळें जाला बदलला आनी आयच्या भुरग्यांक जें जाय तें साहित्य आमी तांकां दिवपाक जाय तातूंतल्यान तांकां साहित्याची रुची लागतली साहित्या बद्दल ओड निर्माण जातली आनी जाल्यारच आमचें साहित्य हेर कडेन लोकां मेरेन पावतलें कृष्णाराव थंयचे मुद्दे आशिल्ले कितें उरल्या म्हाका खबर ना पूण जे युजफूल आसा ते बरोवन घातले आतां वचना म्हणटकीच हांव तुमचे कडेन हें भाशण समजनाका हांव तुमचे कडेन संभाशण केलां अशें धरात हांव तुमचे कडेन जें उलयलां तें तुमचे काळजा मेरेन पावलां आसतलें अशें धरता थोडेशे म्हजे अनुभव सांगल्यात आनी अनुभव आनी एक सांगता भाशेक अनुवाद करप हें खूब कठीण आनी जेन्ना दुसरी भाशा सारकी कळना तेन्ना ते घोटाळे जातात मागीर कार्मेलीन जेन्ना अनुवाद करपाक एका मराठी मनशान घेतली कोंकणी मरे म्हाका कळटा हांव मराठी तो महाराष्ट्रांत राविल्लो कळटा मला सगळं आनी ताणें कुळाराचे कुळागर केले कुळाराचे कुळागर केले म्हणजे ती कुळारा गेली ती कुळागरात गेली म्हणून ताका कुळार म्हळ्यार खबर नाशिल्लें माहेर म्हळ्यार कळटा आशिल्लें ते असल्यो चुको जातात आनी ताजे उपरांत एक अनुवादकार इंग्लीश करताना भुरगीं बरयली ती कथेन तुमी वाचली जाल्यार खबर ना ती उदकाचो बोज उदकाची पायप घेवन झाडाक उदक शिंपता तेन्ना त्या झाडाक गोड्या उदका बरोबरच खारे उदकाचे ते दुखी दोन पडटात खारे उदकूय दोन ते पडटात अशें म्हणटात त्या गोड्या उदकाचे म्हणटकीर त्या मनशान सभाग्यान जॉगरी वॉटर केलें म्हणटकीर हे जे चुको जाता ताचें कारण कितें तर तांकां एक तर तांकां ओरिजिनल तें खबर आसना सारकी आनी आपल्याक कळटा म्हूण धरतात तेन्ना तुमकां आमकां सगळें कळटा ही वृत्ती सामकी चुकीची म्हाका कळना हांव नवी शिकतलो ही जर वृत्ती आपणायली जाल्यारूच तुमी मुळांतली कथा मूळ भाशेंतले न्युएन्सीस मूळ भाशेंतली जे बारीकसाणी आसात त्यो तुमी समजून घेवपाक जाय पावतली आनी दुसरी भाशेन ज्या भाशेंत तुमी अनुवाद करतात त्या भाशेंतलेंय समजून घेवपाक पावतली आज तुमी हांगा आयल्यात म्हाका सांगच्या विशयी मुळांत जर इंग्लीश आसा फक्त इंग्लिशींतल्यान काय हिंदी फक्त इंग्लिशींतल्यान म्हणजे इंग्लिशींतल्यान कोंकणी धाडटना म्हाका दिसता इंग्लीश मरे म्हाका कळटा सगळी कोंकणी म्हाका कोंकणी म्हगेली मातृभाशा म्हाका कळटा आतां मातृभाशा म्हणटकीच मातसो विचारा म्हाका टायम आसून हांव विचार उलयता आपने जिक्र किया मातृभाषा का मदर लँग्वेज मदर टंग राइट सो हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता सांगात हांव बोलली तुमकां ना मातृभाशा म्हळ्यार कितें तुमची व्याख्या कितें मातृभाशा म्हळ्यार कितें सांगा तुमी काय चुकलो काय ना आनी कोण चुकना सगळें सारकें आसतलें आवयची भाशा आयकली मी तुमकां काय तशें दिसता मान्य आसा आनी तें खरें पूण आमी दुसरे विशयी विचार करपाक जाय पंजाबी लोकांची भाशा पंजाबी बंगाली लोकांची भाशा बंगाली कित्याक ती मातृ तांची आवय बंगाली उलयता म्हणून न्ही तांची आवय पंजाबी उलयता म्हणून न्ही हें अर्द खरें
आवयची भाशा म्हणजे आवय भास हे अर्थ खरें, पूण मातृभाशा ही मातृभुमी कडेन संबंदीत आसा, आवय भुंये कडेन. म्हणून पंजाबातले लोक फक्त पंजाबी उलयतात, कर्नाटकातले लोक कन्नड उलयतात. कळ्ळें तुमकां? आमची आतांच सांगलें तुमकां 400-500 वर्सां पयलीं जे गोंयकार भिवन पळून गेल्ले आमच्यान आनी कर्नाटकांत स्थायीक जाले ते घरांत कोंकणी म्हणून, पूण तांची मातृभाशा म्हणपाक इतली कन्नड तांचे जाले. ताचें कारण ती त्या भुंयेची भाशा. म्हणून याद धरात, मातृभाशा ही त्या त्या जमनीची भाशा, त्या त्या भुंयेची भाशा. म्हणून जेन्ना आमी राज्य म्हणून वाटे घाले तेन्ना ते राज्याचे भाशे जाले. कोंकणी ही कोंकणाची भाशा. दुर्दैवान आमचेर जे ऐतिहासीक दुर्दैव आमचे वाट्याक आयले, भौगोलीक दुर्दैव आमच्या वाट्याक आयले, ताका लागून आमी कोंकणी थोडे लोक कोंकणी पासून पयस पावले, थोडे आमी मर्यादीत आमची गोंयच्यो शिममेरो ह्यो पॉलिटिकल शिममेरो, आमची ह्यो कोंकणीची शिममेरो न्ही, ह्यो गोंय राज्याचो शिमो. तेन्ना हें लक्षात दवरून आमी आमच्या जमनी कडेन प्रामाणीक रावन आमची भाशा कितें हें समजून घेवया आनी तातूंतल्यानच फुडें या. हांवें थोडेशें विस्कळीत जालां तरी म्हाका दिसता हांव तुमचे मेरेन पावलां. आनी ह्या फुडले 2-3 दीस जे वर्कशॉप हांगा चलतले तेन्ना तुमी मनाक काळजात ठेवन जर वांटो घेतलो जाल्यार म्हाका खात्री आसा तुमकां बरे गायड्स मेळटले हांगा, आनी तातूंतल्यान तुमी बरी रचना फुडें पावतली. आनी दीस इज जस्ट ए स्टेपिंग स्टोन याद धरात. हें पयलेंच एक पावल, हाजे वेल्यान उडकी मारीत तुमकां फुडें वचपाक जाय. तेन्ना आनी व्हडली उडी मारपा खातीर हें गरजेचें अशें समजात. आज तुमी हांगा बालसाहित्य आनी हें कठीण काम, आनी तुमकां एक सांगता, बरोवप सोंपें बरोवप हें कठीण, कठीण बरोवप त्या वेळान सोंपें. समजा तुमी कितें सांगता तें भुरग्यां खातीर बरोवप हें कठीण. आनी म्हणून तुमी जेन्ना अनुवाद करतले म्हाका दिसता कोंकणी आमची सामकी सोंपी म्हणून भुरग्यां खातीर बरयतना ती भास भुरग्यांक इतलीच सोंपी जावची, भुरग्यांक कळटा इतली सोंपी जावची हाजेंय भान तुमी दवरचें. एकाची 4 जाल्ली उतरां म्हणजे काळजांतल्यान आयकली अशें हांव समजता, तुमी पेशंटली आयकली अशें म्हणचो ना. सगळ्यांक हांव देव बरें करूं. आनी हांवें जे काम म्हाका संदी दिली म्हणून हांव तांचेय उपकारी आसा. भुशणान फोन केलो तेन्ना म्हाका ना म्हणून ताचे जिवेर आयिल्ले, पूण कितें जाता एक ह्या निमित्तान तरणाट्यां कडेन जो संपर्क सादपाची संद मेळटा, जें संभाशण जाता तुमचे कडेन तें चड म्हत्वाचें अशें दिसता. हांव म्हगेले सदांचे जयंती कडेन हांव केन्नाय उलोवंक शकता, नयना कडेन केन्नाय उलोवंक शकता, अरुणा कडेन केन्नाय उलोवंक शकता, पण तुमचे कडेन म्हाका असो संपर्कांत रावपाक आवडटा. पूण तुमचे कडेन संवाद सादपाक म्हाका एक आनंद मेळटा. कित्याक म्हाकाय बी हांव मातसो भुरगो जालो अशें दिसता. देव बरें करूं. बहुत बहुत धन्यवाद श्री दामोदर मावजू जी. अब मैं कार्यशाला को आगे बढ़ाते हुए मंच पर आमंत्रित करना चाहूँगा हमारे विशिष्ट अतिथि श्री अरुण साखरदंडे जी को. श्री अरुण साखरदंडे. व्यासपीठार बशिल्ले ज्ञानपीठकार गोमानिस्त बाई मावजो, माझे मित्र डॉक्टर भूषण भावे, नॅशनल बुक ट्रस्टाचे डायरेक्टर बाब युवराज मलिक आणि भुरग्यांनो, भाषा ल्हान आसतात ते लेखक, त्या भाषेतले लेखक, आणि भाषा मोठी करतात हे बी त्या भाषेतले लेखक. म्हणटकूच आमचे व्यक्तिमत्व जितले सुदारतले, शारिरीक न्हय चिंतनशील व्यक्तिमत्व जितले सुदारतले, आमकां जिणेचो अर्थ जितलो जास्त बऱ्या रितीन कळटलो, आयुष्याचो अर्थ
आणि आमी समाज जीवन आणि लोकांचें जीवन जी हे बऱ्या तरेन चित्रायतले जर लेखन आनी अशें केलें जाल्यार ती भाशा खूब फुडें वता आनी मान जाता. जितलो लेखक मान जाता तितली भाशा मान जाता. आमचे भोवमानस्थ भाई मावजो हांकां ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळ्ळे म्हणून आमकां दिसलें की जशी रेणूबाब केळेकारा मेळ्ळा तांकां ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळिल्ले तेन्ना आमची भाशा व्हडली जाल्ली, आमची छाती अभिमानान भरून आयली. तशें तांकां बी ज्ञानपीठ अवॉर्ड मेळ्ळ्या उपरांत आमकां दिसलें की आमची भाशा आतां ल्हान उरूंक ना, आमची भाशा मोठी. आता अनुवाद करप जशें भाईन सांगलें तशें तें कठीणूच काम केलें. कठीण इतल्या खातीर की आमी म्हणटात न्ही, आतां म्हाका कोंकणी भाशा येता अशें हांव म्हणूंक शकना. कित्याक की भाशा ही तितली तर हांव भाशेचो स्टुडंट न्ही आनी कोंकणींतून शिकूंक ना. हरशीं आमी खंयची भाशा शिकना, भाशेंतसून शिकता. आतां कोंकणी भाशा आमी जेन्ना वाचता दिसता तेन्ना आमकां खुबशें दिसता की खुबशे शब्द जे आसा ते कोंकणी भाशेचे वचून शब्दकोशांनी येवना, डिक्शनरीन येवना. आमच्याच कोंकणी भाशेचे कितलेशेच पर्संटेज शब्द आसा न्ही कोंकणीचे ते गांवगिऱ्या वाठारांत लोक वापरतात पूण आमच्या शब्दकोशांनी मेळना. म्हणटकीर ते आमी जाणा जाले. अनुवादक हो लेखका पेक्षा भाशा बरी जाणा जाल्लो जाय. आनी जशें भाईन म्हणलें की अनुवाद हो सुद्दां सर्जनशील, हें सामकें खरें. अनुवाद करप कठीण म्हणटलें आनी त्या भायर भुरग्यांची जी आमी पुस्तकां आमी करता तातूंत तर शब्द चूज करप आनी कितें करप, सिलेक्शन करप शब्दांचें हें खूब कठीण जाता. म्हाका पयलीं ल्हानपणान पयलीं उर्दू भाशेचें एक आकर्शण आशिल्लें म्हणून हांवें उर्दू भाशा शिकपाचो प्रयत्न केलो. SSC पयलीं एक हेडमास्टर आशिल्लो उर्दू शाळेचो सांखळे आनी तो म्हाका शिकयतालो. पूण म्हाका ती कळिना, म्हणजे जमलें ना म्हाका तें शिकप. ताजी सगळें टोटल हें वेगळें आसलें ताजें बरोवपाचें. आनी नंतर हांवें कन्नड भाशा शिकपाचो प्रयत्न केलो कित्याक साहित्य वाचपा खातीर म्हणून. आनी कमळां कशी अशी गोल गोल सगळें दिसूंक लागली आनी तें बी म्हाका जमलें ना. पूण म्हजी इच्छा पूर्ण कशी जाली कथा बी कविता बी वाचपाची केन्ना अनुवाद आयले तेन्ना नॅशनल बुक ट्रस्टाची पुस्तकां हांवें घेतलीं. म्हाका लघुकथेचें खूब आकर्शण आशिल्लें म्हणून हांवें सगळ्या भाशाची इंडियन भाशाची भारतीय भाशांची जी अनुवाद केल्ली बुकां आसात ज्यो भाशा हांव जाणा म्हणजे मराठीन अनुवाद, हिंदीन अनुवाद ते हांवें पुस्तकां घेतली. आनी तातूंतसून तुमकां कळटा बाकीची सगळें साहित्य कळटा भारताचें. हांव चड उलयना, हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की लेखक बरयता म्हणजे म्हाका तुमी सांगशात तूं कविता बरयतलो काय अनुवाद करतलो बी म्हाका विचारचें जाल्यार हांव म्हणटलो हांव कविताच बरयता म्हजी. म्हणजे ते लेखकाक कदाचित सोंपें जावंक शकता. म्हणजे हांवें अनुवाद करून अशें न्ही, खुबशे कविताचे बी अनुवाद केला पूण म्हाका तें कठीण काम दिसलां. म्हणजे कन्नड भाशेंतले कवितेचे जर हांव अनुवाद करतलो कोंकणीन तर म्हाका पयलीं कन्नड कळूंक जाय न्ही, ती कळना. मागीर ती हिंदीन भाशेन ट्रान्सलेशन आसा ताज्या वयल्यान हांव मागीर कोंकणीन करता. आतां हिंदीन भाशेन जेन्ना कोणी ट्रान्सलेट करता तो भितरल्या कवितेक कितें करता, तो कवितेन इल्लें तरी चड भर घालता, इल्लें एड करता किंवा इल्लें काडटा. अनुवादक सदांच तशें करता, आमी सगळे तशें करता. तुवें म्हाका कितें सांगलें सांग तर हांव दुसऱ्याक सांगतना कितें करता तातूंत इल्लें भर घालता म्हजें किंवा इल्लें तुवें सांगलें तें काडटा. अशें करून तें वचत फुडें वता. म्हणून भाईन सांगलें तशें कन्नड जर कन्नडचो कोंकणीन अनुवाद करपाक म्हाका कन्नडूय बरी येवंक जाय आनी कोंकणीय बरी येवंक जाय. हें खूब कठीण काम.
आम्ही आमच्या कोंकणी अकादमीच्या वतीन आम्ही थोडे शब्दकोश तयार करपाचें थारायलां की जे शब्द अजून पर्यंत कोंकणी भाशेन येवना ती एक कलेक्शन करून तांकां एक 10-15 लोकांनी युवकांनी अशी एक आमी येवजल्या स्कीम तांकां ते कामार लावप आनी प्रत्येक वेवसायान जे वापरता म्हणजे मेस्त जे वापरता आनी कोण वापरता सगळे काम करता आसतना शेड जे वापरता शब्द ते एकत्र करून छापपाची आमची एक योजना आसा आनी हांव नॅशनल बुक ट्रस्टाक सांगूंक सोदता कोंकणी अकादमीच्या वतीन युवराज मलिक जी आपसे एक निवेदन है अगर आप कोई ऐसा कार्यक्रम गोवा में करना चाहते हैं तो गोवा कोंकणी अकादमी का भी सहयोग ले हम तैयार हैं और साहित्य अकादमी और मैं भूषण भावे जी मैं और हमारे जो बाकी काम करने वाले हैं वे आपकी मदद कर सकते हैं और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। आपकी नेशनल बुक ट्रस्ट के लिए हमारे हृदय में आदर है और इसलिए हम कुछ भी ऐसा अगर आपका सजेशन आया योजना आई तो आपके साथ काम करेंगे। हाँ तो बोले ना या अनुवाद आणि हांव जाल्यार आतां कितें करता जागतीक जी कथा बी आसता कादंबरी कथा बी आसता त्यो आतां अनुवाद मोठ्या रुपान येवंक लागला आनी अनुवादक तुमी जर जायत भुरगीं बी जाल्यार तुमकां बरो पयसो मेळटा। म्हजें जर मत आसा सद्या अनुवादाक लेखका पेक्षा चड पयशे मेळटा। लेखकाक हांव आतां कवितेचें पुस्तक बरयलें तर म्हाका पयशे मेळटा पूण अनुवादकाक पयशे मेळटा म्हणून अनुवाद आपलो एक वेवसाय म्हणून जर तुमी कोणी भुरगीं फुडें येवन बऱ्या तरेन करूंक सोदता जाल्यार ताका फुडार आसा। आज अनुवादाचें क्षेत्र खूपच विस्तारला म्हणटकीर तोय बी एक वेवसाय म्हणून तुमी विचार करचो आनी बरे अनुवादक जावचे अशें म्हाका दिसता। देव बरें। बहुत बहुत धन्यवाद सर। अब मैं मंच पर आमंत्रित करना चाहूँगा हमारे कार्यक्रम संयोजक डॉक्टर भूषण भावे, प्राचार्य विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय परवरी गोवा। डॉक्टर भूषण भावे। सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज के कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता गोवा के हमारे जाने माने लेखक माननीय दामोदर मावजो जी, आज के हमारे अतिथि गोवा कोंकणी अकादमी के अध्यक्ष, स्वयं एक कवि और साहित्य अकादमी के पुरस्कार विजेता प्राचार्य अरुण जी, नेशनल बुक ट्रस्ट के अध्यक्ष संचालक कर्नल युवराज मलिक जी, एनबीटी के बाकी सब अधिकारीगण जो यहाँ इस 3 दिन की कार्यशाला का आयोजन करने के लिए आ गए हैं दिल्ली से, 10 अनुवादक जो चुने गए हैं इस 3 दिन के कार्यशाला के लिए और जो 20 किताबों का अनुवाद इन 3 दिनों में करेंगे, वो मेरे सब अनुवादक भाई और बहनें, यहाँ उपस्थित गोवा के विभिन्न क्षेत्रों से आए अनुवादक, कोंकणी प्रेमी, कोंकणी वाचक वर्ग, विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय से आए मेरे सब सहयोगी छात्र तथा प्राध्यापक वर्ग, आप सबको मैं विद्या प्रबोधिनी की ओर से और नेशनल बुक ट्रस्ट की ओर से प्रणाम करता हूँ। इनफैक्ट I am representing Vidya Prabodhini here as a collaborating body. But this thought came to my mind when I was frequently visiting New Delhi for Sahitya Academy meetings. And in the General Council of the Sahitya Academy, the chairman of National Book Trust
He's a member. So we used to meet. And then the question came to my mind, why NBT activities are held up for Konkani? Many of you will remember Sushma Solanki, when she was there in the NBT office. She was not there for editor for Konkani. She was the editor of Marathi language. But since she was from Goa and she knew Konkani very well, she was taking keen interest in the Konkani activities during that time. I also remember participating in such many workshops and programs organized by NBT some 10 to 12 years ago when she was there in the office. But there was a huge gap, especially for Konkani language. वो मुझे थोड़ा तकलीफ का विषय था, तो मैंने NBT से फॉलोअप उसका शुरुआत की और मुझे आज बहुत खुशी हो रही है कि ये हमारे जो प्रयास थे वो प्रयास आज यहाँ सफल हो गए हैं और एक शुरुआत, एक अच्छी शुरुआत यहाँ हो गई है। इसके पहले भी जब पेंडेमिक चल रहा था तो ये जब प्रयास हमने शुरू किया तो हमारे पास कुछ 46 किताबें आई और ये 46 किताबें गोवा के हम 22-23 लेखकों के पास, अनुवादकों के पास हमने सुपुर्द की अनुवाद करने के लिए। उनका भी अनुवाद अभी हो गया है। So I would like to place on record that 46 books of the NBT are already translated by around 22-23 translators from the state of Goa. And that assignment has been completed, although we had planned for this project, which is going to come as a trilingual project of NBT, and this has nothing to do with that project. But NBT has to also give a thought to those completed assignments. In fact, कितना सुंदर अनुभव हम महसूस करेंगे, खासकर जिनके नाम भाई मौजू ने लिए अनुवादक के नाते, जिनका बहुत प्रदीर्घ अनुभव है अनुवाद के क्षेत्र में. Sir, there is at least one expert we have here in the auditorium, Dr. Jayanti Nayak, who has not only bagged the main Sahitya Akademi Award for the main book, but she has also bagged the award for translation. So both the awards of Sahitya Akademi are awarded to one of the. So ऐसे लोग हैं जो विभिन्न क्षेत्रों में काम करते हैं. कोई लोग बच्चों के लिए काम करते हैं, कोई लोग नॉन फिक्शन ट्रांसलेशन में काम करते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में अनुवाद का काम कुछ लोग कर रहे हैं. तो ऐसे विभिन्न अनुभवों से जुड़े हुए लोग आज हमारे बीच में है और कितना अच्छा अनुभव रहेगा मेरे हिसाब से एक साथ बैठना, फिर एक किताब दी जाएगी आपको जो बाइलिंगुअल है या ट्राइलिंगुअल है और अपनी भाषा में आप उसके लिए कुछ शब्द ढूंढेंगे. शब्दों का तो सागर होता है, इतने सिनोनिम्स, इतने एंटोनिम्स उसमें होंगे, उसमें से एक अप्रोप्रिएट वर्ड आप चुन के लाएंगे और वो वहाँ कैसे फिट बैठेगा इसके लिए हम प्रयास करेंगे. हम एक दूसरे के साथ डिस्कशन भी करेंगे, डिबेट भी करेंगे, झगड़े भी करेंगे, यही शब्द उसमें असल में बैठेगा. ये सब हम बातें उसमें करेंगे और फाइनली विल गेट द इनर सेटिस्फैक्शन. एक आत्मिक समाधान हम महसूस करेंगे जो अनुवाद के बाद हमें आएगा कि हमने जो सोर्स वाला टेक्स्ट है उसको न्याय दिया है. वी हैव गिवन जस्टिस टू द सोर्स टेक्स्ट. उसमें कोई फ्लेवर हमने ऐड भी नहीं किया और उसमें से कोई ग्लैमर हमने कम भी नहीं किया. ऐसा जब होता है तब एक आत्मिक समाधान उसमें हम पाते हैं. यही तो एक बड़ी नशा है, एक बड़ा कैफ है, ऐसे मैं मानता हूँ. और आज हमारे बीच में ऐसे लेखक है भाई मौजू जो शब्दों के बारे में इतना ध्यान देते हैं, इतनी उनकी प्राथमिकता शब्दों के बारे में होती है, शब्द चुनने में होती है. मुझे तो ऐसा लगता है कि उनकी एक कथा जो है वो एक शिल्प जैसा है जिसमें कुछ भी ज्यादा नहीं होगा, एक शब्द भी ज्यादा नहीं होगा, एक शब्द भी कम नहीं होगा. तो he was the appropriate choice as the chief guest for the today's function, definitely. और वो फिनिशिंग टचेस देते हैं शब्दों को, उनको घास कर पीस कर इतना उनको अप्रोप्रिएट बनाते हैं ताकि वो जो कथा की जो कादम्बरी है उसमें वो फिट बैठ जाए. ऐसे भाई मौजू आज हमारे बीच यहाँ चीफ गेस्ट के नाते उपलब्ध है. मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूँ और आपको सबको मेरी विनंती है, चूँकि ज्ञानपीठ अवार्ड मिलने के बाद आप में से बहुत लोग होंगे जो पहले बार भाई को मिल रहे हैं,
तो एक बार तालियों के साथ हम भाई का अभिनंदन। भाई has returned from Kochi a day or 2 days before, and tomorrow early morning he has to go to 5 o'clock. He has to go to Bhubaneswar, but still he has agreed. At this age also, he likes to connect with the youth. That is his speciality. और ये उनके पर्सनालिटी का ही नहीं, उनके साहित्य का भी ये वैशिष्ट्य है कि उनके साहित्य के द्वारा वो सभी से कनेक्ट होते हैं, चाहे वो बुजुर्ग हो या चाहे वो बच्चे हो। So bhai, we again welcome you for this function. I also welcome our president of our Goa Kokani Academy, the state government academy, for this function, sir. Arun Bab, you are yourself as a proven writer in Kokani, and आप तो अच्छे ऑर्गेनाइजर हैं, बहुत अच्छे संगठक हैं। जहाँ कहीं कुछ कम होता है ऐसे आपको दिखता है, आप स्वयं वहाँ आगे आते हैं और वो जरूरत जो है पूरी करते हैं। आपका भी इस कार्यक्रम में हम स्वागत करते हैं। In fact, we will be having with us Shri Pankaj Chaturvedi ji. He is the editor for Hindi. He will be reaching in a few minutes from now. And he is having lot of experience in the field of translation, especially such live workshops. Live workshop में तो आदमी इतना क्या होगा, मतलब इतना एनग्रोस्ड हो जाता है 3 दिनों के लिए, आपको पता भी नहीं चलेगा 3 दिन कैसे निकल गए। तो पंकज जी के साथ काम करने में एक अच्छा अनुभव आप सबको मिलेगा। मैं सब ट्रांसलेटर जो है, I request them to enjoy this workshop and do the best possible to the Konkani language. In fact, such are the occasions where we have some investment for our life. Investment in terms of getting some good words, getting the exact frame of the sentence by keeping the exact volume of that source text. कुछ भी इधर से उधर नहीं करेंगे हम, वो फ्रेमवर्क को रखेंगे उसमें। और ट्रांसलेशन में बहुत बार ऐसा कहा जाता है कि मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर लॉस्ट व्हेन यू ट्रांसलेट फ्रॉम वन लैंग्वेज टू अदर। तो हमारा प्रयास होगा कि जो कुछ अंग्रेजी में है, मूल स्क्रिप्ट में है, वो कोंकणी में हम कैसा उत्पन्न करें, ये हमारा उसमें प्रयास रहेगा। इनफैक्ट दिस इज जस्ट अ बिगिनिंग ऑफ कोंकणी फॉर कोंकणी, एज आई सेड। Malik ji, Konkani is a very, as Bhai has said just now, it's a language spoken by 40 to 50 lakhs population in the world. So in that sense, we are a minority language in terms of the number of speakers of the language. And इतिहास में जाए हम तो 400-500 साल का इतिहास कोंकणी का है, जो मेरे हिसाब से कृष्णदास शामा से शुरू होता है, जो पुर्तगीज पूर्व काल में कई 15वीं या 16वीं सदी में उनका जन्म हुआ, और जिनका नाम हमारी गोवा की स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी को दिया गया है। वो हमारे पहले जाने माने लेखक कोंकणी के थे। उस वक्त से हम चले हैं। बाद में हमारी भाषा में एक शनि गोयबाब नाम का व्यक्तिमत्व आ गया, जिनकी हमने पुण्यतिथि 2 दिन पहले मनाई। और शनि गोयबाब जी ने कोंकणी लिटरेचर को एक आधुनिक स्वरूप दिया। उन्होंने एक बैठक, एक अधिष्ठान कोंकणी भाषा और साहित्य को प्रदान किया। लेकिन कोंकणी का असल में जो विकास है वो 1961 के बाद, गोवा के लिबरेशन के बाद ही हुआ है, और इसलिए कोंकणी को ज़्यादा प्रोत्साहन की जरूरत है सभी संस्थाओं से। 1987 we got the official status of the official language of the state of Goa. 1992 we were included in the 8th schedule of our constitution. और फिर ये सब प्रयास शुरू हो गए हैं। तो अभी आपसे उम्मीद है, एमबीटी से हमारी उम्मीद है कि जो कुछ 10 साल में, गत 10 साल में नहीं हो चुका कोंकणी में, जो नुकसान हुआ है, उसके लिए हम ज़्यादा प्रयास आने वाले 5-6 साल में करेंगे। और हम एमबीटी की मदद इस कार्य में चाहते हैं। जो कुछ आप करना चाहते हैं, जैसे स्टेट एकेडमी है, अरुण जी है हमारे बीच, और भाई के तो देश भर कॉन्टेक्ट्स है साहित्य के क्षेत्र में मौजूदगी के, तो उनके सहयोग से, और बाकी जो गोवा में संस्थाएं हैं कोंकणी के लिए काम करती है, उनके सबके माध्यम से हम ये जो कुछ नुकसान हमारा गत 10 साल में हुआ है वो पूरा करने के लिए और आगे पैर बढ़ाने के लिए हम प्रयास करेंगे। विद दिस वर्ड्स आई अगेन वेलकम ऑल द ऑर्गेनाइजर्स ऑफ एनबीटी, स्पेशली मैडम पटवारी जी, उनके सब सहयोगी जो यहाँ बम्बई ऑफिस से और दिल्ली ऑफिस से आए हैं,
और जो आने वाले हैं उन सब का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ। गोवन वी आर वेरी मच we have proven our hospitality for the thousands of years, and Goans are known to have written in 16-17 languages of the world, including Sanskrit, Pali, French, Portuguese, Spanish, and lot many. So with this multilingual background that the Goans are having, I am confident that this workshop will be also a resourceful and meaningful one. I thank you again once more. Thank you. बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर भूषण भावे जी। और अब मैं शिल्पा पटवारी मैम जी को आमंत्रित करूंगा कि वो धन्यवाद ज्ञापन प्रस्तुत करें। नमस्कार। सगळ्यात मोठी जबाबदारी माझ्यावर दिली आहे सरांनी। मी मराठीत बोलीन, चालेल सगळ्यांना? या कार्यक्रमासाठी आम्ही 3 दिवसासाठी इथे आलो आहोत। त्याच्यासाठी जे अनुवादक आले आहेत एवढा वेळ काढून, त्या सगळ्यांचं मी धन्यवाद करते सगळ्यात आधी, कारण ते आम्हाला 3 दिवस इथे साथ देतील। त्याच्यानंतर वेळात वेळ काढून मावजोजी येऊन आम्हाला एवढं चांगलं सहकार्य करत आहेत आणि आम्हाला एवढा चांगला उपदेश दिला, त्याच्याबद्दल पण मी त्यांचा खूप धन्यवाद देते। त्याच्यानंतर साखरदंडे सरांनी जे आम्हाला म्हटलं आहे की पुढे जे पण कार्यक्रम आम्ही करू त्याच्यासाठी ते आमचा सहयोग देतील, त्यासाठी मी त्यांचं धन्यवाद देते। आणि भूषण भावे सर तर या सगळ्या कार्यक्रमाचे करते आहेत, त्याच्यामुळे त्यांचा सगळ्यात मोठा धन्यवाद। आणि आमच्या सरांशिवाय काहीच शक्य नाही। NBTच्या एवढ्या मोठ्या कार्याला ते वाहत आहेत, त्याच्यामुळे आमच्या मलिक सरांचा मी खूप मोठा धन्यवाद देते, कारण त्यांच्याचमुळे हा आज कार्यक्रम इथे होणार आहे। हे 3 दिवस त्यांच्यामुळे हे सहज शक्य आहे, म्हणून सर त्यांचा धन्यवाद। थँक्यू व्हेरी मच सर। कार्यक्रमानंतर अल्पोपहारची व्यवस्था केली आहे, तर प्लीज सगळ्यांनी ते घ्यावं अशी मी विनंती करते सगळ्यांना।